एक सादें आसा रिजनल राजकारण म्हणल्यार बींग वोकल फॉर लोकल. स्थानीक इश्यूज चड इजी हातांत घेवन ते सॉल्व करपाक रिजनल राजकारणान जातात. भाऊसाहेब बांदोडकरान कसेलत्याची जमीन हाडून फर्स्ट डेमोक्रेटीक रिव्होल्यूशन इन इंडिया म्हूण केलें. अवर लँड रिफॉर्म्स वर द फर्स्ट डन बाय अ रिजनल पार्टी. So don't lose hope in regional parties because one particular regional party is fighting and its fight is all over on the social media. Don't lose hope. Regionalism is good for the locals. Regionalism is self-respect. Regionalism is decision making in Goa. Regionalism is deciding the fate of Goans in Goa, not from outside. So it is the biggest form of self-respect. स्वाभिमान म्हणटा पळय तो रिजनल राजकारणान दिश्टी पडटा. सो हो स्वाभिमान एक कडेन गेलो, हो एकल्याक राग आयलो आनी ताणें सोशल मिडियाचेर घालो म्हणल्यार स्वाभिमान रिजनल स्थानीक पक्षांचो गेलो अशें ना. सो हांव एक चिंत्तां की एक राजकीय पक्षांतले भितरले इंटरनल कोफुजांवा खातीर सगळे रिजनल पॉलिटिक्साचेरूच एक ब्रशान पेंट मारप हें सारकें न्ही. म्हाका आय स्टील हॅव होप इन रिजनल पॉलिटिक्स एंड दॅट रिजनल पॉलिटिक्स बींग वोकल फॉर लोकल इज डुईंग द रायट पॉलिटिक्स. म्हजे बरोबर ताजें जें रिलेशन आशिल्लें तें थोडे टायम आशिल्लें. त्या रिलेशनान कितें जालें की तो कसलेंच कारण नासतना आमच्या अगेन्स्ट उलोवपाक लागलो. सगळें बरें आसतना पयले दिसा हात वयर काडलो दिवाळेचे पूर्व संदेक की आपूण आमी सगळे एक म्हणून. आनी दिवाळी जावन आमचेर कोंत्र कित्याक कांयच कळूंक ना म्हाका तें समजूंक ना. तितलेंच जें म्हाका समजूंक ना तें हेंय म्हाका समजना. कित्याक जाण न्हू एक उतर तातूंत मदीं येता की तें प्रँक म्हणून. अशें कोणाचेर क्रिटिसिजम करप ताजे बरोबर हात वयर काडप आनी मागीर प्रँक म्हणप हें हांवें म्हज्या इतिहासान आनी हांव ताजे बरोबर चड वर्सांचो आनी म्हाका थोडें राजकीय हें एक्सपिरियन्सूय आसा. म्हज्या एक्सपिरियन्सान हांवें केन्नाच पॉलिटिकल लॅक्झिकॉनान म्हणल्यार पॉलिटिकल डिक्शनरीन प्रँक म्हणटा तें उतर आयकूंक ना. सो तें आयकतकर हांवें म्हणलें बाबा पुरो आनी सायबा बोगोश आनी फुडें उलोवपाचें ना म्हणून हे टॉपिकाचेर. सो हांव उलयना आनी ताजें आतां कितें चल्लां ताजेरूय उलयना. कित्याक फाल्यां एक सांगूं शकता की इट वॉज अ प्रँक म्हणून. मागीर कित्याक उलोवप ताजेर आमी. वाय डू वी वेस्ट अवर टायम ऑन दॅट. पूण जनतेक खंय तरी हे जनता आबूज जाल्ली आसा. जनतेने मतां हार्दीक मारिल्ली आसा. 10% जनतेन ज्यांनी मतां मारल्या तांचो एक तरेचो विश्वासघात जाला आसूंक शकता. पूण तांणी होप लूज करपाची गरज ना. एक ऑल्टरनेटीव विजन गोंय फुडें व्हरपाक आमी घेवन बेगीनच येतले आनी तें विजन हाडून निवडून दिवप म्हणल्यार गोंयकारपण राखप आनी तें विजन आमी रोखडेंच दितले.